साळगावकर बीजेपी नासलो तो आयज रिजायन जाता आनी फुडें खंय वता तें अजून कांय कळना. हेचे बद्दल तुमचें मत कितें कितें सांगूं सोदता तुमी? सारकें रायटली सेड म्हणटा तशें कित्याक आयज 3 पर्यंत आमचो कलीग आसतलो. म्हणजे प्रेसाक कळच्या पयलीं आमकां एक पयलींच गजाल खबर आशिल्ली की तो बीजेपी सोडटा म्हणून. आयज सकाळीं तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या घरा गेला आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बी सांगला तुजे कडेन ब्लेसिंग बिसींग घेतलें ताणें सगळें सोडटा म्हणून सांगून. तसोच मागीर तो आमचे माननीय प्रेसिडेंट दामू नाईक भाई तेंचे कडेन गेला, तेंचें ब्लेसिंग घेतला आनी आतां अशें कळ्ळें की 3 तो रेजिग्नेशन दितलो आनी 4 तो प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो म्हणून. सो बरी गजाल, सगळे कडेन ब्लेसिंग घेवन वता. म्हणटा तशें इंटरनली नाल्यार एक्सटर्नली तेजो सपोर्ट बीजेपीक आसतलोच अशें म्हणजे ब्लेसिंग बीन घेता हेजे वयल्यान दाखयताच. सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट कित्याक 3 पर्यंत आमच्या वांगडा आसा, 3 जावन तो सोदतलो. सो तेजो फ्युचर कितें कॅरियर आसा कितें आसा एकदम ऑल द बेस्ट. फाल्यां तुमच्या अगेन्स्ट जर रावलो तो पार्टी मागीर पळोवया जाल्यार तेच्या बद्दल तुमचें कितें मत? ना आय विल बी व्हेरी हॅपी. हे सगळे पळय, भारतीय जनता पार्टी ही जगातली सगळ्याकून व्हडली पॉलिटिकल पार्टी आनी इतली व्हडली पॉलिटिकल पार्टी बेश्टीच जावना. पॉलिटिकल पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे जे सिनियर लिडर आसता हेंची एक स्ट्रॅटेजी आसता. एक 27 सरकार कसो घडोवपाचो, सुवेवस्थीत कशें हाडपाचें. सो हेजीच एक स्ट्रॅटेजी आसता आनी त्या स्ट्रॅटेजीच्या मार्फत पार्टी म्हणून काम करता. सो म्हाका दिसता तो रावतलो जावं ऑपोजिशन म्हणून आमकां सालिगांवान रावतलो तेजो डेफिनेटली भारतीय जनता पार्टीक फायदो जातलो आनी भारतीय जनता पार्टीचो सीट बऱ्या लिडान आमी जिखून येतले. सो तेकाच लागून हांव तेका म्हणटा ऑल द बेस्ट म्हणून. आनी तशें सांगलां हांवें की जी स्ट्रॅटेजी आसा स्ट्रॅटेजीच्या प्रमाणे आमी सगळें काम करता. तो म्हणजे बीजेपीनच प्लांट आसतलो तो फॉर सपोर्ट करपा खातीर? ना हांव तशें म्हणना. हांव फक्त सांगता की ताणें आयज सकाळीं ब्लेसिंग घेतल्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराची, ऑनरेबल आमचे अध्यक्ष दामू नायकाची. सो केन्नाय कोण असो रूस फुडें हें जावन वता तेन्ना डायरेक्टली वता न्ही पार्टी सोडून. पूण आमचे लास्ट टायमचो पयलो आसतलें कित्याक ब्लेसिंग घेवन गेलो म्हटल्यार म्हाका दिसता की तेजेय ब्लेसिंग परतून आसतलें म्हणून. हांव तेजेर आनी कांय म्हणना. आमचे ओपन करून हांव काय सर एक भंडारी समाजाचो नेता म्हणून खंय तरी एक काही प्रमाणात तुमकां हेचेर फरक पडो शकना अशें तुमकां दिसता? हांव पंचायत मेंबर आनी आयज आमदार म्हणून जालो. हांवें सांगला तशें कास्ट क्रीड रिलीजन ह्या सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन म्हाका दिसता खरो लिडर जो आसता पॉलिटिकल लिडर हो सगळे लोकांक घेवन कास्ट क्रीड रिलीजन वांगडा घेवन वता. तोच पॉलिटिकल म्हाका दिसता लिडर आसता. आनी आमी केन्नाच डिस्क्रिमिनेट करूंक ना. केन्नाच हो ह्या रिलीजनाचो तो त्या रिलीजनाचो असो कास्टाचे आमी कांय करनासतना सगळ्यांक एकठांय जावन टुगेदर आमी सगळे फुडें सरलेले आसा. आनी म्हाका दिसता होच एक आमचो एक प्लस पॉयंट म्हटल्यार जाता की आमी सगळे युनायटेडली काम करता. तुमी पयलें आसतलें आमच्या पंचायती सुद्दां जेन्ना जेन्ना उलयतात तेन्ना आमी एकूच उलयता की एकठांय जावन जेन्ना आमी काम करता तेन्ना म्हाका दिसता शक्ती सगळे म्हणटा तशें सगळे एकठांय जाता तेन्ना एक मूठ जाता आनी त्या मुठीक शक्ती आसता तितली आनी कितून आसना. सो युनायटेडली आमी काम करता आनी कास्ट रिलीजन हेजे ती लायन धरी नासतना आमी पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करता. हांव आनी म्हाजे सगळे वांगडी जे आसा ते सगळे आमी एकठांय जावन काम करता आनी हीच आमची स्ट्रेंथ. कित्याक तुवें आत्तां मेन्शन केलें की तुजो 3 पर्यंत कलीग आसतलो. सो जेन्ना लास्ट 4-4.5 वर्सां जेन्ना तो कलीग म्हणून तुमचो आशिल्लो पळय तेन्ना कितें हेल्प जाला तुमकां कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करपाक जावं तेणेन कितें तुमकां एफर्ट दिला की कॉन्स्टिट्युएन्सीन डेव्हलपमेंटा खातीर? एवरी टायम तो म्हणजे इलेक्शन आसताली तेन्ना पार्टी तुजे कडेन उलयताली. म्हणजे MP इलेक्शन आसूं किंवा आनी कसलें इलेक्शन आसूं तेन्ना तुजे कडेन उलयताली. आनी लास्ट टायम ताणें जिल्लो पंचायत इलेक्शन जेन्ना आशिल्लें तुमी पळयलां आसतलें म्हणजे संदीप बांदोडकर जेन्ना रावलो तेन्ना सुद्दां ताणें सामको ओपन येवन सपोर्ट केलो की कॅन्डिडेटाक. तेन्ना आमी तो बरे हितून हें करून हाडलो. सो युनायटेडली आमी काम करताले. सो जितले पर्यंत आमी वांगडा आसा तितले पर्यंत हांवें सांगलें तशें संघटीत आनी एकठांय रावन आमी काम करता ही आमची खासियत. सर आयज तुमी बीजेपी पक्ष म्हणजे सोडपाचो आसा पळय तुमकां अशें दिसना खंय तरी खरेंच जर सोडपाचो आसलो जाल्यार लास्ट मुमेंटान खूब उशीर केलो आसा? डेफिनेटली म्हाका दिसता भरपूर उशीर केलो. म्हणजे कमी न्ही जाल्यार खूब लेट जालो. कित्याक जिल्ला पंचायत इलेक्शन जेन्ना चलताली तेन्ना सगळे जाण उलयताली की आयज सुट्टा काय फाल्यां सुट्टा, फाल्यां सुट्टा काय परवा सुट्टा. आतां सुद्दां म्हाका दिसता 1 म्हयनो जालो तुमी सगळे कडेन न्यूज आयकला आसतलें की केन्ना सुट्टा. म्हाका दिसता जेन्ना सोडटा जेन्ना पॉलिटिकल पार्टी सोडटा तेन्ना ती विचारधारा सोडटा आनी ती विचारधारा सोडटा तेन्ना 100%
ओपिनियन ते विचारधाराचे म्हणजे अपोज करपाचे आनी म्हाका दिसता तेन्नाच खंयची तरी पॉलिटिकल पार्टी उरलेली आसा कित्याक सगळे पॉलिटिकल पार्टी म्हणजे कितें सगळ्यांची विचारधारा दुसरी आसता आनी जेन्ना एक पॉलिटिकल पार्टी सोडून वता दुसरे कडेन तेन्ना विचारधारा कंप्लिटली चेंज जाता आनी जर इतल्या लेट येवन भायर सरलो जाल्यार नवी पॉलिटिकल पार्टी ती ताका कशी अडॉप्ट करतली ताका कशी भितर घेतली हें एक क्वेश्चन मार्क आसा बट एनीवेज स म्हयने सुमार उरल्या इलेक्शन आनी कितें तेजे विचार आसा हें म्हाकाय खबर ना म्हणजे पॉलिटिकल म्हणजे बीजेपी सोडून तो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक जॉईन जाता काही जॉईन जायना काही इंडिपेंडंट वता हें म्हाका खबर ना सो तुमी सांगला तशें हो भरपूर लेट जालेलो आसा की खंयची कोणी नवी पॉलिटिकल पार्टी जॉईन जावन परतून काम करपाक लागलो आनी ती विचारधारा बेजिकली आसताली ती एक विचारधारा वयल्यान बी विचारधाराचेर वचपाक पूण तेजें जें म्हाका दिसता पॉलिटिकल कॅरियर आसा तितून ताणें खुबश्यो विचारधारा आपणे अडॉप्ट केलेल्यो बट एनीवेज हांव तेजेर आनी टिप्पणी करनासतना आय विश हिम ऑल द बेस्ट हे मातशें जर पयलीं जालें जाल्यार खंय तरी तुमकां फरक पडटलो आसलो अशें दिसता एकूण डेफिनेटली एक वर्स पयलीं जर जालें आनी हांवें सांगलां तशें जर तूं खंयच्या तरी नव्या पॉलिटिकल पार्टीक जॉईन जाता जाल्यार विचारधारा चेंज जाता ती जालीच गव्हर्मेंट पॉलिसी आसा हेका सपोर्ट करून तूं आपूण दुसरे हितून आसा म्हणूंक शकना सो आयज कितें जालां तें आमी अजाप जाले सगळे जाण की सकाळी इनफॅक्ट रिपोर्टर तेंच्या माध्यमांतल्यानूच म्हाका न्यूजूय आयली तेंच्यांनीच पळयल्लो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या घरा म्हणजे सगळ्यांचे ब्लेसिंग घेवन सीएमाचे ब्लेसिंग घेवन दामूबाईचे ब्लेसिंग घेवन आनी आनीकूय आमच्या थोड्या लिडरांक ते मेळ्ळा सगळ्यांचे ब्लेसिंग घेवन सोडटा सो हांवें सांगलां तशें फायनली आमची एक व्हडली पॉलिटिकल पार्टी भारतीय जनता पार्टी आनी सगळ्यांची एक स्ट्रॅटेजी आसता म्हणजे खंयचें इलेक्शन जिखपाक लागून पॉलिटिकल पार्टीची स्ट्रॅटेजी आसता सो यू नेवर नो वॉट इज कोण जेन्ना असो कोण ब्लेसिंग बीन घेवन सोडटा पळय तो म्हणजे राजकारणान आनी रावचो ना अशें दिसता पूण तुकाय तशें दिसता म्हाका दिसता 4 सुमार प्रेस कॉन्फरन्स आसा स्ट्रेट फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ तुमकां आयकपाक मेळटलें जाल्यार तें बरें जातलें एक पॉलिटिकल लिडर म्हणून जयशा बद्दल कितें म्हणूं इज माय पर्सनल फ्रेंड म्हणजे आमी धाकटे व्हडले वांगडा जाले सो इफ यू कीप पॉलिटिक्स असायड वी आर गूड फ्रेंड्स आमी खंय मेळटा आमी एकामेकांक ग्रीट करता एकामेका कडेन उलयता सो पॉलिटिकल रायवल फाल्यां जाले सुद्दां जाल्यार आमी वी आर पर्सनल फ्रेंड्स आनी हांवें सांगलां तशें इट इज ऑल पार्ट ऑफ स्ट्रॅटेजी पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी सो आय एम हॅपी सर गेल्या फावटी बट तुम्ही विल दॅट तुमकां कितें हेल्पफूल जातलें जर डेफिनेटली जयेश कॉन्टेस्ट विनिंग टोटल जी आसा विनिंग टोटल म्हजी रायज जातली ती म्हाका खात्री आसा सर गेल्या फावटी सालिगांव मतदारसंघात तुम्ही काँग्रेस पार्टीचे निवडून येयल्ले आणि या फावटी कोण तरी कॅन्डिडेट आसतलो काँग्रेसीचो मे बी तो जयेश साळगांवकर आसपाक शकता कितें फरक पडपाक शकता सर तुमकां ना हांवें तेच सांगलां आमी जेन्ना पार्टी सोडलेली आनी आमचो जो ग्रावंड आशिल्लो तो ग्रावंड तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कसो आशिल्लो तो सो खंयचेंय इलेक्शन लढटा खंयच्याय हेका जॉईन जाता एक ग्रावंड आसपाची गरज आसा सो तो जो सोडटा तेका ग्रावंड कितें आसा तो तुमीच म्हाका दिसता तेज्या तोंडांतल्यान आयकपाक तुमकां मेळटलें की ग्रावंड कितें ते सोडटा आनी नवे पॉलिटिकल पार्टीक जॉईन जाता फायनली लोकांची कितें तरी आशा आसता की आपणे ताका वोट कित्याक मारप सो ते म्हाका दिसता तुमी 4 प्रेस कॉन्फरन्स तेन्नाच तुमी स्ट्रेट फ्रॉम हॉर्सेस माउथ तुमकां हेजें आन्सर बऱ्या तरेन मेळटा